नावेली विलेजर्स युनियन संघटनेन फुटबॉल सर्तीत यूसी बानावलेक 5-4 गोलांनी हारायलो। टाय ब्रेकरात नावेली विलेजर्स युनियन पंगडान जैत जोडले आणि 32वे सुपर सॉकर सर्तीचे क्वार्टर फायनलीत प्रवेश केलो। बानावलेच्या दांडो खेळा मळार सर्त रंगली। यूसी बानावले आणि नावेली विलेजर्स युनियन हांच्या मदल्या रोमांचक फुटबॉल मॅचीत नावेलीच्या मेल गोमसान पहिल्या मिनिटार सुरवेचो गोल केलो आणि 1-0 अशी आघाडी घेतली। दुसऱ्या अर्धात यूसी बानावलेन शेक गाजोन 45व्या मिनिटाक निकोलस रॉड्रिगीसान स्पॉट किक दिवन बरोबरी केली। नावेली चढ मार्जिनान जैतिवंत जावन भायर सरपाक शकतालो, पण व्हडा प्रमाणात यूसी बानावलेचो गोलकीपर व्हॅलियन रिबेलोच्या उत्कृष्ट सेवाक लागून मॅच टाय ब्रेकरात गेली। थंय नावेली विलेजर्स युनियन संघटनेन गोल मारून जैत जोडले। बानावली पंगडाचो कीपर व्हॅलियनाक मॅन ऑफ द मॅच हे पदक फावो जाले। पळयात काय रोमांचक डावपेच। GOA365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आणि शिवानी सांगेलकर।